स वर्सां पयलीं केल्लो प्रोटेस्ट समाज कार्यकर्ता प्रतिमा कुतिनो हांचेर भारी पडलो काय कितें? स वर्सां पयलीं पेट्रोल म्हारग जाल्लें तेन्ना प्रतिमा कुतिनो आनी हेर 100 बायलां वांगडा मेळून पेट्रोल दराचे निशेध करत प्रोटेस्ट केल्लो. ह्या वेळार तांणी राम नाम सत्य है ह्या वाक्यप्रचाराचो वापर केल्लो, जाका लागून कांय लोकांच्यो धार्मीक भावना दुखायिल्ल्याचो आरोप करत तांच्या विरोधांत नॉन बेलेबल वॉरंट काडिल्ले. हाचेर सुनावणी 9 ऑगस्टाक सकाळीं जावपा आशिल्ली, मात पोलिसांनी आपल्याक मिसलीड केले आनी चुकीचो वेळ सांगिल्ल्याचो आरोप प्रतिमा हांणी केला. खंय तरी आपूण लोकांचेर जावपी अन्यायाचेर आवाज उठयता, लोकांच्यो कंप्लेनी मांडपाक जायत्या पुलीस स्टेशनांचेर वता म्हणून आपल्याचेर मुद्दम आरोप करपाक सोदतात काय कितें, असो प्रश्न तांणी केला. आयज 9th August I am before the 3rd additional court that is in the old market Margaon. ह्या कोर्टा मुखार आयज म्हाका येवपा पडलें बिकॉज I was issued नॉन बेलेबल वॉरंट NBW म्हजेर इश्यू केल्ली आनी when the matter was on the 11th if I am not mistaken on July, and that is the time I was out of station. And the thing is, the cops came to my house residence 3 days before and they told me that आम्ही हे केला म्हणून तुझे नॉन अवेलेबल वॉरंट इश्यू असा म्हणून. So I told them I am not at home, you can always come tomorrow. They said we cannot send you. I said you can even WhatsApp me or you can come to my house the next day. The next day I called up the cops. आणि पप्पा गेला तो सांगता ना मॅडम तुका जायना, तुका डायरेक्टली 9 तारखेक 9 ऑगस्टाक दनपारा 2:30 येवपा पडटलें म्हणून. सो हांवें म्हजी स्टडी केली, हांवें म्हज्या लॉयराक केस नंबर धाडलो, सगळें धाडलें. अँड इट सो हॅपन दॅट at the same time I came to know the matter was in the morning. Now till today I didn't know the matter was in the morning, and till now in the morning also I spoke to the cops of Margaon police station. They told me the matter is at 2:30 you come, but you have to come to the police station. So I said no, I will be coming with my lawyer directly. हांव नॉन बेलेबल जे म्हजेर वॉरंट घातिल्लो आसा ते हांव म्हज्या लॉयराक घेवन लिगली कितें आसा तें कॅन्सल करपाक येतलें म्हणून. पूण पळोवपाक गेल्यार म्हाका दबाव घातलो की नो यू हॅव टू कम टू द मारगांव टाउन पुलीस स्टेशन म्हणून. But I don't know, somehow I just used my brains and I just took the lawyer and I appeared in front of the 3rd additional judge, that is Pooja Sardesai, आणि I have bail already apply केल्या. आता ती कॅन्सलेशनाक वतली, 2:30 म्हाका कॉपी मेळटली which I will be punishing to the police station in Margaon. Now the worst part is this matter is the matter of the last 6 years what I am telling. I think if I am not mistaken I had also spoken about it 2 months back at Azad Maidan. कितें म्हणून 6 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव गोंय राज्याचे स्टेट प्रेसिडेंट आशिल्ले, महिला काँग्रेसीचे अध्यक्ष म्हणून आशिल्ले, पेट्रोल म्हारग जाल्लें म्हणून हांवें बायक घेवन सुमार 80-100 बायलांनी घेवन राम नाम सत्य म्हणून हांवें जेन्ना रॅली काडिल्ली हांगा सकल बाजारा साकून कलेक्टरा कडेन. आय हॅड नॉट ट्रेसपास एनी प्रॉपर्टी. अजून तुम्ही वचून टीव्हीचेर युट्यूबाचेर पळोवपाक जाता. आय हॅड नॉट गॉन इनसायड द गेट्स. आय हॅड नॉट डन एनी हंगामा. ओनली वर्ड वी हॅड सेड इज राम नाम सत्य, विच मीन्स राम इज ट्रूथ. But what I म्हजेर मॅटर घातिल्लें आसा that I have heard the sentiments of Hindus, I have heard the sentiments of some community. I am really trying to tell that even a common man, एक अनपढ तुका सांगतलो हितून कांय सेंटिमेंट्स हट ना म्हणून. म्हाका आतां इतेंच कळपाक जाय की आतां 6 वर्साची केस तुमी मुखार काडटले कित्याक? वाय? बिकॉज आय एम कमिंग टू डिफरंट पुलीस स्टेशन्स इन आगासाई, in Ponje, in Margaon, in Kurtori, any part I am going for domestic violence. कोण बायलेचेर domestic violence जाता जाल्यार, गोवन मारले जाल्यार, सासूमाईन समज खंयच्या सुनेक लासून उडयले आनी तिचेर केस येना म्हणून सासूमाईक घेवन हांव झगडटा म्हणून तिका न्याय दिवपा खातीर. ऑर इज इट कोणाचेर रेप जाता, ते रेप रेजिस्टर जायना म्हणून तेका खातीर, वो कोणें एक्सिडंट केलो आनी खंयचें यंग भुरगें मेला आनी यंग भुरगें शिरिदाव मेला म्हणून हांव वागासाय पुलीस स्टेशनार वचून थंय बोर्ड करता म्हणून. अरे हे कितें चल्लां कितें? आर यू ट्रायंग टू सप्रेस माय वॉयस? लेट मी टेल यू ऑल, हांवें बेल एप्लाय केले. आतां म्हाका सांगला शुअरिटी भरपाची म्हणून 10,000ची, आणि कोणाचो बापूय म्हाका दिवपाना आनी खंयचो पॉलिटिशियन म्हाका पयशे दिवपाना. हे म्हज्या बोल्सांतले आमचे कश्टाचे पयशे वचपा आसा. आयज आमी हें एप्लिकेशन केल्लें आसा, पूण इतलेंच सांगता, दिगंबर कामत आनी ताचे 8 जाणां जेन्ना लोकांक दुखयले तेणी आनी गेले इगर्जे मुखार, आमच्या बांबोली खुर्सा मुखार गेलो दिगंबर कामत 8 जाणांक घेवन. मागीर तो गेलो देवळांत गेलो महालक्ष्मी टेम्पलांत, आनी तिसरे म्हणटा तो दर्गान गेलो आनी तेणी शपथ घेतिल्ली इलेक्शना पयलें कितें म्हणून की आमी उतर दिता देवा मुखार
आम्ही शपथ घेता की आम्ही जिखता की आम्ही डिफेक्ट जावपाना आम्ही जिखता की काँग्रेस सोडपाना म्हणून. दॅट वॉज नॉट हर्टिंग द सेंटिमेंट. हे तुम्ही सांगून फोटिंग पण करून आमचे गोंयकारांचे वोट घेऊन तुम्ही जिखले मरे आणि तुम्ही आयज नाडला. सो दिस इज रियल हर्टिंग सेंटिमेंट्स. आयज हिंदू मुस्लिम कॅथलिक्स यू ऑल हॅव दिस लीडर्स हॅव दिगंबर कामत and his gang has hurt the sentiments of the Hindus and Catholic and Muslims. So all the people know. But again I am saying I am Pratima Kutino. I am unstoppable. Nobody can suppress my voice. माझा आवाज कोण करपास करा. I will keep fighting for the people and especially the women of Goa. देव बरे करू.